नमस्कार. दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. इश्टानो, अस्तुरी ह्या कार्यावळीन आमी वेगवेगळ्या अस्तुरींक तुमच्या मुखार हाडटात. तांच्या आयुश्याबद्दल, तांच्या कामाबद्दल, तांच्या मेहनतीबद्दल जाणून घेतात. आयज आमच्या बरोबर अशें व्यक्तिमत्व आसा जिणें मिसेस गोवा 2025 हो टायटल जिखिल्लो आसा. ताणें फकत हो टायटल जिखलो ना तर लोकांची मनां जिखली. आनी हो फकत त्याचो यश न्हय तर तो जावन आसा एक दर एक बायलेचो. दर एक बायलेक ताणें एक प्रेरणा दिल्या आनी ती अस्तुरी म्हळ्यार बाय सायली परब. बाय सायली, तुका ह्या दूरदर्शनाच्या स्टुडियोंत येवकार. धन्यवाद अंकिता आणि धन्यवाद दूरदर्शन फॉर कॉलिंग हियर. हां, तर सायली, म्हाका सगळ्यान पयलीं सांग की तुजें बालपण कशें आशिल्लें, तूं गांवान खंयचें? हांव खरें ओरिजिनली म्हटल्यार हांव पेडणेचें. पेडण्या म्हाजो गांव, पण हांव एड्युकेशन कारणा खातीर पणजेंत वाडिल्लें. म्हाज्या मामागेर रावतालें हांव ल्हानपणाच्यान आनी थंयसरूच म्हाजें सगळें शिक्षण पूर्ण जालां. आनी हांव पिपल्स हाय स्कुलान शिकलां. तेज्या मागीर हांवें BSc इन बायोटेक्नॉलॉजी फ्रॉम धेंपे कॉलेज ऑफ आर्ट्स एंड सायन्स मिरामार थंय केलें. तेज्या मागीर हांवें मरीन सायन्सान MSc केली आनी MSc करता करताच एक्चुली म्हाजी CSIR नेट क्वॉलिफिकेशनूय जालें. हय, सो इवन बिफोर सेमिस्टर कंप्लीट जावच्या पयलींच हांव क्लियर जालें ती एग्जाम. आनी तेज्या मागीर आनी सेमिस्टर रिजल्ट येवच्या पयलीं सुद्दां म्हाका NIO हांवें इंटरव्यू दिलो आनी 4 वर्सां मागीर हांव CSIR NIOन काम करतालें. थंय रिसर्च करतालें आनी तेज्या मागीर हांवें म्हाजी टिचींग जर्नी स्टार्ट केली. हें सगळें आतां NIO जातकूच मागीर म्हजें लग्न जालें. तेन्ना हांवें NIOतलें काम सोडलें आनी मागीर हांव टिचिंगान आयलें. आनी क्वॉलिफिकेशन म्हाजे कडेन आशिल्लेंच नेट क्वॉलिफायड. सो हांव एनवायरमेंटल स्टडीज वेगळ्या वेगळ्या कॉलेजींनी शिकयता. हां, म्हणजे पयलींच्यान स्टुडियस आशिल्लें तर तूं? हय हय, शिकपाक बरें आशिल्लें. पण मागीर तुका मॉडेलिंगान बीन कसो कितें इंट्रस्ट आयलो? एक्चुली म्हणजे शिकपाचें मेन कारण म्हटल्यार म्हाका अशें पयलींसून दिसतालें की म्हाज्या मम्माक हांव बऱ्या भशेन सेटल करून दितलें. आनी हांव एल्डर डॉटर म्हणजे व्हडले चली. सो म्हाजेर तो ल्हानपणाच्यान सदांच एक प्रेशर आसतालो की हांव मामागेर रावता, म्हाकाय म्हाजें घर जाय. मामागेर रावतालें? हय, सो म्हाकाय म्हाजें घर जाय, हांव म्हाज्या मम्माक सेटल करून दितलें, हांव बरें शिकतलें. आनी म्हाका तेन्ना अशें दिसतालें की तेन्ना आमी धाकटे आसले आनी तेन्ना जनरेशन वेगळें आशिल्लें. सो म्हाका दिसतालें की शिक्षणा थ्रूच हांव म्हाजी स्वप्नां पुरी करूं शकता अशें. सो इतलें आनी म्हाका इतलो कॉन्फिडन्सूय नाशिल्लो की आनीक कोणाक म्हटल्यार हांव ऑलरेडी मामागेर बीन रावता, सो तांचेर असो प्रेशर बीन घालपाक की म्हाका मॉडलिंग आवडटा, डान्स आवडटा अशें म्हाका सांगपाक सुद्दां अशें बरें दिसनासलें. पण तुका ल्हान आसतनाच्यान आवडटालें? खूब आवड आशिल्ली मॉडलिंग बीन. इनफॅक्ट म्हाजी मम्मा टेलरींग करून तिणें म्हाका वाडयलां. सो ती सदांच बरे बरे कपडे शिवप आनी म्हाका घालप. सो तेन्नाच्यान हांव अशें हिरोइनींचे कपडे बीन पळोवप आनी म्हाका तशें जाय. आनी तशीच म्हाका म्हणजे आवड. आनी खंय तरी मनान हांव टीव्हीर बीन पळयतालें तेन्ना ऐश्वर्या राय, माधुरी दीक्षित पळोवन खूब इम्प्रेस जातालें, म्हाकाय केन्ना अशें जावपाक गावतलें अशें. सो ती आवड आशिल्लीच, पण शिक्षणाच्या कारणान म्हणजे सायन्स स्टुडंट आशिल्लें, सो इतलो ना. सो कंप्लिटली स्टडीजानूच खूब शिकत आसतालें, कित्याक तोच एक म्हाजो होप आसलो की हांव कितें तरी करतलें म्हणून, अशें कितें तरी बरें करतलें. आनी फायनली हय, म्हाका शिक्षणूच हेल्प जालें एक्चुली. हय. तर आतां तुवें म्हटलें पळय की पयलीं भंय दिसतालो, इंट्रस्ट आशिल्लो पण भंय दिसतालो. तर पयलेच फावट जेन्ना तुवें सांगलें पळय की आपूण पार्टिसिपेट जाता म्हणून मिसीस गोवा जावं खंयचें कॉम्पिटिशनान, तेन्ना तेंचें पयलें रिएक्शन कितें आशिल्लें? जिखलें किंवा त्याच्या प्रोसेसा बद्दल मागीर उलोवया, पण तेंचें पयलें रिएक्शन कितें आशिल्लें? सो हें हांवें एक्चुली स्टार्ट केलें लग्न जातकूच. म्हाजो घोव खूब सपोर्ट करता म्हाका खंयच्याय कामांनी. ओके, इनफॅक्ट हांवें कथक सुद्दां शिकपाक लग्न जावन स्टार्ट केलां. हय. सो आनी डान्सर तर हांव आशिल्लेंच पयलींच्यान. खूब कॉम्पिटिशनांनी बीन पार्ट घेवप, एवॉर्ड्सूय गावप. पूण शिकून नासलें, प्रोफेशनली शिकूंक ना, अशेंच पळोवन करप. हय हय. सो अशें करतालें आनी म्हाज्या घोवाक खबर आसलें तें खंय तरी की म्हाजी आवड ह्या फिल्डान आसा. आनी तेज्या खातीर म्हणजे तो म्हाका केन्ना अशें काय हें करना, तुका आवडटा तें तूं कर म्हणटा. हय. इनफॅक्ट ताणें चड सपोर्ट केला वयल्यान म्हाका पार्ट घेवपाक. हय. सो आतां ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका अशें दिसलें की आतां अशें एक्चुली म्हाका खबर सुद्दां ना की मिसीस म्हणून अशें कितें आसता पेजंट. हांव पयलींसून सपनां चिंत्तालें तें मिस गोवा जातलें, मिस इंडिया जातलें. आनी मागीर म्हाका खंय तरी दिसतालें आतां आनी केन्ना जातलें, आतां एज जाली अशें. सो मागीर म्हाका कळ्ळें की मिसीस सुद्दां आसता.
आनी आतां आतां खंय तरी म्हाका दिसता जग बदलता. ओके, म्हणजे इरेलेवंट ऑफ तुजी एज किंवा तुजे लग्नाचो स्टेटस, सारकें. तुका स्टील ऑपॉर्च्युनिटीज आसता. आसता. हय, सो हांवें म्हटलें जस्ट ट्राय करया. अशें जिखपाचें तशें म्हाका खबर नासलें जिखतलें म्हणून एक्चुली, खरें सांगता. बेश्टो तसो पार्ट घेतलो, पळोवया कितें जाता तें. तुवें आतां सांगलें पळय, लग्न जाल्या उपरांत तुवें स्टार्ट केला, घोवाचो सपोर्ट आशिल्लो, पण जेन्ना आतां म्हणजे तूं मामागेर रावतालें, सांगपाक तुका कापसतात नाशिल्ली म्हणटा पळय तूं मम्मीक बी, जेन्ना तांकां तुवें पयले फावट सांगलें तेन्ना तेंचें रिएक्शन कितें आशिल्लें, तूं कर. हय, एक्चुली तिवूय तशी म्हाका बरीच करताली, ना म्हणची नासली. फक्त हांवूच खंय तरी फाटीं रावतालें, तेंचेर बेश्टो प्रेशर नाका. आतां सुद्दां तेंच्यांनी बऱ्या भशेन एक्सेप्ट केला. ती म्हाज्या मम्मा सुद्दां म्हाज्या एका फूल, इनफॅक्ट मम्मा हांवें तुका सांगलें टेलर म्हणून. ओके, सो आतां ती एक्चुली बरी ना, तरी तिणें म्हाजो कथकाचो आउटफीट आसलो टॅलंट रावंडाचो पळय, आमच्या हेच मिसीस गोवा टॅलंट रावंड, तो तिणें आपणी शिवलो. बरें नासतना हांवें म्हटलें नाका गो मम्मा आसूं. ती म्हणपाली ना, आपल्या मनान आसा तुजो आउटफीट शिवप, कित्याक ती खूब वर्सां शिवत आयला पळय, आनी तिका अशें म्हणजे आनी खूब जाणांक अशें इन्स्पायर जालें तें. म्हणजे ती स्टोरी म्हणजे तशी की म्हणजे आतां हांव इंस्टाग्रामार सोशल मिडियार बीन घालता न्ही, सो खूब जाणां म्हणजे बायलांनी म्हाका गर्ल्सांनी बीन खूब सपोर्ट केलो की तुजी खूब स्टोरी बरी आसा. ओके, तुजी मम्मानूय तुका बरो सपोर्ट केला अशें. आनी तो ड्रेस बरो दिसतालो आनी म्हाजो टॅलंट रावंडूय बरो जाल्लो. म्हटल्यार तूं खूब लकी, कारण तुका सगळ्यांचो सपोर्ट मेळटा. लग्ना उपरांत तुज्या घोवाचो, तेंच्या घरच्यांचो आनी तुज्याय घरच्यांचो सपोर्ट मेळटा, आनी तो खूब इम्पॉर्टंट. हय, सारकें. तर म्हाका सांग की आतां ह्या टॉपिकाचेर येवया की मिसीस गोवा 2025 तूं विनर. तर ह्या जर्नी बद्दल सांग, सुरवात कशी जाली, कशें कितें आशिल्लें? सुरवात अशी जाली की तेंचे ऑडिशन्स चालू आशिल्ले आनी हांवें ते मिस केल्ले एक्चुली, ऑफलायन ऑडिशन्स. आनी मागीर म्हाका कळ्ळें त्या ऑनलायन ऑडिशन्स आजुनूय चालू आसा. आनी म्हाजी फ्रेंड आसा, बेस्ट फ्रेंड, ओके, तेणें म्हाका खूब फोर्स केलो, सायली तूं घे. तेकाय खबर आसलें की म्हाका खूब इंट्रस्ट आसा म्हणून पेजंट बीन घेवपाक, पूण आतांच ह्याच वर्सा घेतलें अशें हांवें चिंतूंक नासलें. सो तेणें म्हटलें की ना, ह्याच वर्सा घे, कितें प्रॉब्लम आसा, तूं रेडी आसा, तूं कर. ओके, तूं जिखतलें. इनफॅक्ट तेणें म्हाका पार्ट घेवच्या पयलींच सांगलें, आपूण तुका सांगता तूं जिखतलें. तांकां कॉन्फिडंट आशिल्लो. हय हय. सो मागीर म्हटलें घेवया, म्हटलें पळोवया अशें करून, हेजिटेट करून करून, कित्याक हांव ओवर थिंकर, हांव खूब चिंतता खंयच्याय गजाली बद्दल. तरी घेतलो पार्ट आनी मागीर एक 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 तेंचे म्हणजे ग्रुमींग सेशन स्टार्ट जालें. सिलेक्शन जालें म्हजें ऑडिशन. तेंच्यांनी सांगलें की यू आर फायनलिस्ट. ओके, मिसीस गोवा फायनलिस्ट. ओके, ते सुद्दां म्हाका तेन्ना म्हणजे खूब व्हडली गजाल दिसली, हांव फायनलिस्ट जालें, वाव, आतां हांव प्रिपेर करतलें. आनी मागीर खूब खूश आसलें, सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. ग्रुमींग सेशन्स आसताले एवरी संडे. तितून आमकां कशें म्हणजे तुमची पर्सनॅलिटी डेवलप करप, मेकअप, हेअरस्टायल आनी वेगळे वेगळे अशे हे आसताले. आनी तितून तुमचो कॉन्फिडन्सूय वाडोवपाक तुमकां बरो हेल्प पडटा. ओके, सो ही फक्त म्हाका टायटल आतां विनरूच म्हणून न्ही, इवन म्हाका दिसता हांव जिखूंक सुद्दां नाशिल्लें न्ही, जाल्यार ती जर्नी सुद्दां आतां आशिल्ली ती बेस्ट आशिल्ली. हय, वर्थ आशिल्ली. पार्ट घेवप सुद्दां, पार्टिसिपेट सुद्दां करप, एक जर्नी बरी आशिल्ली. आनी मागीर तांचे टॅलंट रावंड जालो, जितून हांवें कथक केलें आनी बाकीचीं बायलां आसलीं तेंच्यांनी वेगळे वेगळे म्हणजे कंटेस्टंटांनी दुसरे दुसरे कितें केल्ले, डान्स, सिंगींग, हें तें. आनी मागीर आमचे फायनल फिनाले आसलो तो क्रेसंट रिसॉर्ट मोरजे आशिल्लो. तितून आमकां वॉक्स आशिल्ले, म्हणजे मागीर ते रॅम्प वॉक बीन डिस्प्ले केल्ले. आमी बरे बरे डिजायनर्स येयल्ले नॅशनल लेवल. ओके, सेलिब्रिटी डिजायनर्स. सो तेंचे कपडे घालून आमकां वॉक आसली. आनी फायनली वेस्टर्न वेअर रावंडान आमचें क्रावनींग जाल्लें, मेन क्रावनींग. सो तुका चड वेस्टर्न वेअर आवडटा, इंडियन कितें आवडटा? एक्चुली बोथ. म्हाका वेगळे वेगळे तरेचे कपडे घालपाक आवडटा, बट खुबशे फावटी हांवें नोटीस केलां हांव वेस्टर्न ना, इंडियन वेअर चड घालता. आतां खंय तरी आफ्टर दीस पेजंट हांव वेस्टर्न चड घालपाक लागलो. तर ही तुवें एक सांगली तुज्या भितर फरक आयला. तर मिसीस गोवा जाल्या उपरांत सायली भितर कितें फरक आयला असो? आनी कॉन्फिडन्स लेवल खूब वाडला. म्हणजे अशें ओवर कॉन्फिडन्स न्ही, स्वताचोच कॉन्फिडन्स की हांव कितें तरी करूं शकता. मदीं खूब हांव चिंत्तालें बीन की जातलें म्हाजे कडेन काय ना. आतां म्हाका खंय तरी दिसता की जर हांवें मनान कितें ठरयलें जाल्यार हांव करूं शकता कॉन्फिडंटली. सो तुज्या भितर खूब फरक पडला. इवन द वे आय प्रेजेंट बीन पयलीं अशें मातशें खंय तरी डिफरंट आशिल्ली. नाव आय फील आय बिकम मोर प्रेजेंटेबल
एनीवेअर आय गो तशें. प्रत्येक गजाल आमकां कितें तरी शिकयता न्ही. हय, सो तुका हातून एक बरो कॉन्फिडन्स बिल्ड जालो हय, तुज्या खातीर. हय. तर कितले दिसांची जर्नी आशिल्ली? 4-5 महिने तेंचे जाले आफ्टर ऑडिशन्स. एक 2 महिने आमचे ग्रुमींग सेशन्सानूच गेले, मागीर टॅलंट रावंड. या यू कॅन से 3-3.5 महिने आमकां प्रिपेरेशनाक टायम आशिल्लो. 3-3.5 महिने म्हणजे एक व्हडलो पिरियड हय, तसं हय, पळोवपाक गेल्यार. हय. सो तूं आतां लग्न जाला, सो तुजे कडेन खूब रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतल्यो. हय. सो इवन टिचींग करतालें तूं. तर कितें प्रॉब्लम्स आयले किंवा मॉडलिंग म्हणजे त्या पॅजंटाच्या तयारीन कितें प्रॉब्लम्स आयले किंवा अशें कितें तुका त्रास जाले? सो प्रॉब्लम म्हणजे ही फील्ड फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका न्यू आशिल्ली. ऑल्दो हांव डान्सर म्हटल्यार हांवें मॉडलिंग केन्नाच अशें ट्राय करूंक ना. आजून सुद्दां म्हाका अशें हांव मॉडल अशें कोणें म्हटलें न्हू मॉडल म्हणून, जाल्यार म्हाका खंय तरी तें डिफिकल्ट दिसता. अशें डायजेस्ट जावपा अरे हांव मॉडलिंग करता अशें आजुनूय सामकें फ्रेश. हय, डान्सर आशिल्लेंच हांव आनी पॅजंट विनर म्हणजे. सो ही फील्ड म्हाका कंप्लिटली न्यू आसली मॉडलिंग. ओके, सो डिफिकल्टी म्हणजे ते वॉकिंग बीन आसता पळय तें मातशें डिफिकल्ट दिसलें. पयलीं म्हाका दिसतालें कितें बाबा फक्त वॉक करप, थंय वॉक करून येवप इतलो तो म्हणजे फूल रॅम्प आसता. ओके, बट मागीर म्हाका कळ्ळें दॅट इज द मेन थिंग, द वे यू वॉक. आनी तूं वॉक करता तेन्ना फक्त तुजो वॉकूच न्ही, तुजो कॉन्फिडन्स, तुजो नर्वसनेस, तूं कितलें स्मार्ट आसा, तूं कशें कॅरी करूं शकता, ताजे सगळ्या वयल्यान तुजें जजमेंट जाता. सो हांवें म्हाजें वॉक एस करपाक खूब म्हणजे एफर्ट्स घेतले बऱ्या पैकी. पोश्चर बीन बरो दवरपाक आनी वेट लॉस करपाक म्हणजे बॉडी मेंटेन करपाकूय तेकाय खूब एफर्ट्स घालचे पडले. एपार्ट फ्रॉम दॅट हांव तुका सांगलें प्रोफेसर, हांव 3 कॉलेजींनी शिकयता लेक्चर बेजीस. सो सगळ्याक लेक्चराक घेवन मागीर ते पेपर करेक्शन, पेपर सेटींग खूब हेक्टीक जाली म्हाका. हय, बट फायनली म्हाका दिसता सगळें वर्थ आशिल्लें. म्हणजे खरें म्हटल्यार म्हणजे कितें मेहनत घेतल्यार वेस्ट वचना न्ही. हय, आनी तुवें इतले त्रास घेतले म्हणून तुका आयज सगळें मॅनेज बरे तरेन केलें तुवें एक्चुअली. तर म्हाका सांग, आतां तूं कॉलेजीन शिकलें म्हटलें पळय, सो पयलें रिएक्शन भुरग्यांचें किंवा एज अ टीचर तुका ह्या प्रोफेशनान कितें हेल्प जालो? इनफॅक्ट म्हाज्या स्टुडंट्सांनी म्हाका खूब सपोर्ट केला. जेन्ना हांव म्हणजे तेंच्यांनी तो पोस्टर पळयलो पळय तेंच्या इंस्टाग्राम पेजीचेर की फायनलिस्ट मिसीस गोवा सायली परब, तेन्ना सगळीं जाणां वाव आमची मिस जाता, मिसीस गोवा जाली तांच्यांनी ठरयलें एक्चुली. आनी त्या पोस्टरा खातीर एक्चुली म्हाका म्हणजे कॉन्फिडन्स असो न्ही, बट यू नो खरें म्हाका रडपाक येयलें तो पोस्टर जेन्ना हांवें पळयलो. आतां जस्ट स्टार्ट जाला. भुरग्यांनी केल्लो? ना हो पोस्टर AB प्रोडक्शन फायनलिस्ट म्हणून. पण त्या पोस्टरार एक टास्क आशिल्लो, तेजेर मॅक्सिमम लायक्स गावता, कमेंट्स गावता, ते मिसीस पॉप्युलर टायटल गावतले तेका, मार्क्स एड जातले. सो हांव ते जिखला, एक सबटायटल मिसीस पॉप्युलर गोवा हांव जिखला. सो इवन स्टुडंट्सांनी, फ्रेंड्सांनी आनी वेल विशर्सांनी इतले त्या म्हणजे तेंच्यांनी ऑलरेडी ठरयल्लें की हांव विनर म्हणजे अशें. ओके, सो म्हाका खंय तरी एक हेवूय जावपाक लागलो की म्हाका आनीक ट्राय करपाक जाय. इतले लोक म्हाज्या खातीर म्हणजे हें करता आनी खूब आशिल्ले एमॉंग ऑल द कंटेस्टंट. देर वर डिफरंट कंटेस्टंट्स न्ही, मिस्टर कॅटेगरी, मिस कॅटेगरी, मिसीस कॅटेगरी. बट इफ यू सी द नंबर ऑफ लायक्स, कमेंट्स आनी जितले म्हाका सपोर्ट गावल्लो, इट वॉज ऑल फ्रॉम द पिपल. इट वॉज लायक पिपल्स चॉयस कशें. ओके, सो तेज्या खातीर म्हाका हो एक सबटायटल गावलो मिसीस पॉप्युलर गोवा. मॅक्सिमम आसले. हय, स्टुडंट्सांचोय हात आशिल्लो. हय, प्लस सगळीं रिलेटिव्स आनी सगळीं वेल विशर्स जी आशिल्लीं, वळखता ती, इवन वळखना ती लोक सुद्दां म्हाका सपोर्ट करतालीं. स्पेशली बायलां जेन्ना सपोर्ट करता तेन्ना खूब बरें दिसता म्हाका, कित्याक ते दाखयता की तूं तांकां इन्स्पायर करता म्हणून. ओके, सो खूब सपोर्ट केलो सगळ्यांनी. आनी जायत आशिल्लो न्ही तो सपोर्ट. हय, विदाउट दॅट जावचें नासलें. सो तेन्ना हांवें ठरयलें की आतां म्हाजी वीन न्ही, म्हाका जी सगळीं सपोर्ट करता पळय. सो पयलीं हांवें घेतला तेन्ना म्हाजें अशें नाशिल्लें की हांव जिखतलेंच अशें ठाणून अशें उनासलें, पाट घेतलें पळोवया कितें जाता तें अशें. बट जेन्ना हांवें इतलो सपोर्ट पयलो तेन्ना हांवें ठरयलें की ना, म्हाका जिखपाकूच जाय अशें हांवें ठरयलें. हांव म्हाजें फूल एटलिस्ट म्हाज्या तरेन हांव म्हाजे फूल एफर्ट्स दितलें अशें. आतां तुजे कडल्यान खूब जाणांक इन्स्पिरेशन मेळ्ळें, तशें तूं कोणा कडल्यान इन्स्पायर्ड जालें? इन्स्पिरेशन म्हटल्यार पयलीं म्हटल्यार तुका सांगलें म्हाजे मम्मा खातीरूच म्हणजे म्हाका सगळें करपाचें आसा आनी तिकाच हांव क्रेडीट दिता. आमचे फायनान्शियल कन्स्ट्रेंट सुद्दां इतले बरे नासले ल्हानपणाच्यान, म्हटल्यार तिणें म्हाका केन्नाच
कपड्यांची कमी फील करून दिवंक ना. बरे बरे कपडे हम्म. आतांच्या एजीन पळय जाल्यार ती एक्चुली डिझायनर. डिझायनर. तेन्ना आमी कितें म्हणटाली टेलरिंग करता. Tailoring, हय, सो ब्लावज शिवप बायलांचे आनी फॉल बिडींग करप ते सुद्दां पयशे एक एकदां टायमार येनासली. लोक म्हणजे पयलींच्या हय, जमान्यान तशेंच न्ही, तशेंच ते आसतालें, आपल्याक जाय हय. तेन्ना दिवप आनी मागीर ते सगळे एकठांय करून फी. सो मम्मा म्हाजें मेन अशें म्हणजे मम्मानूच ती आवड जनरेट केला म्हाका की बरे कपडे घालून स्वताक प्रेझेंट Present करप करप. अशें. आनी तूं हिरोइनींचे बीन म्हटलें ऐश्वर्या राय म्हाजो रोल मॉडल हां, हां. आनी माधुरी दीक्षित फॉर कथक. तिजो कथक म्हाका खूब इन्स्पायर करता. त्या खातीर हांव म्हणजे ट्राय केलें हांवें कथक करया म्हणून, हां, हां. शिकया म्हणून. सो आता तुम्ही म्हटलं की ऐश्वर्या राय बी आवडटा तुका. ती मिस वर्ल्ड बी जाल्ली. हय. सो तुजो गोंया भायर बीन वचून ट्राय करपाक जाय अशें बीन कितें विचार आसा? हय, आतां एक्चुली म्हाका इंडियाक रिप्रेझेंट करूंक जाय. हां. सो हांव गोवा रिप्रेझेंट करतलें इंडियाक, मिसीस इंडिया रुबरू हां, हां. इन ऑगस्ट. हां, हां. हय. आनी थंय जर जिखलें जाल्यार मागीर इंटरनॅशनल वतलें, हां. तशें आसा. ताच्या खातीर कितें तयारी करता तूं सद्या? एक्चुली ताच्या खातीर सेम मेन म्हटल्यार फिटनेसूच मेंटेन करप डिफिकल्ट जाता. हां. बिकॉज स्ट्रेसूय आसता खूब, वेगळे वेगळे हँडल करप घरांतली सिट्युएशन आनी जिमान वचप बीन ते एक हें जाता. प्लस म्हाका परत टॅलंट रावंडाक आनी एक डान्स प्रिपेर करूंक जाय हां. आनी थंयसर मागीर ऑन स्टेज क्वेश्चन्सूय आसतली. सो जर बरें उलोवपाक बीन शिकपाक जाय. इम्पॉर्टंट. हय. ते इम्पॉर्टंट आसता ते न्ही. important फक्त लुक्स हय, कशे हय. ड्रेसअप करता ते ना, इम्पॉर्टंट ना, ना. ना, तुजी ना. ब्रेन कशें लोकांक कितें दिसता की फक्त बारीक असले मॉडल कशे दिसले फक्त तूं बरें दिसता जाल्यार तशेंच जातलें. आसा एक्चुअली थॉट्स लोकांचे. सो तशें ते अजिबात ना. तुजें ओवरऑल तूं कशें स्पेशली उलोवपाचेर आसता. तूं उलोवपाक बरें आसपाक जाय. हम्म. ओके, यू हॅव टू बी कॉन्फिडन्स. कम्युनिकेशन बरें आसपाक जाय. हय, तूं कितलेंय बरें दिसूं ना जाल्यार तें पॉसिबल ना. लोकांक दिसता पळय आतां ऐश्वर्या राय चड बरी दिसता बरी दिसता म्हणूनच. म्हणून, हय, बट हांवें तिचे पयलींसून पळयलां की शी इज नॉट जस्ट ब्युटिफूल बट ती इंटलॅक्चुअलूय आसा. ओके, तिका खंय कितें उलोवपाचें हम्म. तेजो तिका सारकी जाणीव आसा आनी त्या कारणान ती चड सक्सेसफूल आसा. सारकें. आवट ऑफ ऑल द अदर मिस वर्ल्ड पळय तूं, हम्म. ती सगळ्यांकून चड सक्सेसफूल आसा. हम्म. आनी शी इज ऑलवेज अपग्रेडींग हर सेल्फ. तें म्हाका तिचें आवडटा. ब्युटीच न्ही फक्त. ओके, कसो ती ओवरऑल आनी स्पेशली तिणें कशें आमचे इंडियेचें नांव म्हणजे इंडियेचो प्लॅटफॉर्म इंटरनॅशनल लेवल रेड कार्पेट पर्यंत व्हेलो. आनी आतां इतले सगळे आतां वतात पळय रेड कार्पेटार, सारकें. पण तिणें स्टार्ट केल्लें तें. कथक म्हटलें तुवें की लग्न जाल्या उपरांत स्टार्ट केलें. तर खूब जाणां म्हणटा पळय की कथक ल्हान आसतनाच्यान स्टार्ट करपाक जाय की खूब फायदो जाता. तर तुवें लग्ना उपरांत स्टार्ट केला म्हणजे मातशें व्हडलें जावन हय, स्टार्ट केला. हय. सो ताचो तुका कितें त्रास जालो? हय, एक्चुली त्रास जावना. की त्रास easy, म्हणजे सोंपें अशें दिसलें तुका शिकपाक? म्हाका दिसता कितें तुका जेन्ना कितें आवडटा पळय तेन्ना तुज्या खातीर ती सोंपी जाता गजाल. सेम हो एबी प्रोडक्शनाचो म्हाजो प्रोसेसूय म्हाका दिशिल्लो की डिफिकल्ट जातलो बट मागीर पयलें हांव आवडटा तें करतालें म्हणून तें सोंपें जालें. सेम गोज विथ कथक. कथक. ओके, हय डिफिकल्ट जाता मातशें टायम मॅनेज करपाक आनी यू कॅन सी म्हणजे एक एकदां खूब वेळ तूं रियाज करता तेन्ना तुका एक एकदां त्रास जाता, पांय दुखता किंवा तो एक फॅक्टर आसा. डिपेंड्स ऑन कोणाक कितले तेजे त्रास जाता. बट ते सोडले न्ही अंकिता जाल्यार म्हाका दिसता की अशें म्हाका तरी दिसलां की हांव आतां करता म्हणून ते चड फायदो जाला म्हाका. कित्याक दिसता आतां हांव ह्या फिल्डान आसा न्ही. ल्हान आसतना हांवें खुबश्या जाणांक पळयलां की करता, पेरंट्स फोर्स करता म्हणून करता कथक भरतनाट्यम बीन, पण मागीर ती तांकां म्हणजे आवडना म्हणून सोडून दिता. सगळींच जाणां कंटिन्यू करता अशें ना. बट हांवें आतां केलें ओके कथक रिसंटली करता म्हणून हांव कोरियोग्राफ करूं शकलें म्हाजो टॅलंट रावन. आतां सुद्दां म्हाजी गुरू अर्पिता शिरोडकर ती म्हाका मिसीस इंडिया रुबरूक म्हाका कोरियोग्राफ करपाची आसा म्हाजें सॉंग. हय, सो म्हाका दिसता की आतां हांव शिकता म्हणून चड फायदो जाता तेजो. म्हाका तें पॉझिटीव दिसता. हां तशें. म्हाका बायलां बीन अशीं विचारता तूं म्हणजे हेच्या पयलीं न्ही हितून पार्ट घेवच्या पयलीं म्हाका अशे खूब क्वेश्चन्स येताले की तूं आतां अशें शिकता गो कथक, कितें करतलें अशें, आतां कितें करतलें. मागीर हांव म्हाजे कडेन एक्चुली आन्सर नासतालें. ओके, आनी हांवें पयलींच चिंतिल्लें की म्हाका कांय आउटकम नाका, म्हाका आवडटा न्ही कितें तरी गजाल. कित्याक हांवें लायफ भर फक्त शिकला, फक्त त्रास काडला, सदांच चिंतून की
म्हाका जॉब गावतलो, हांव घर घेतलें, हम्म. हांव बऱ्या भशेन रावतलें म्हाज्या मम्माक घेवन, हां, म्हाज्या तशें भयणीक बऱ्या भशेन पळयतलें. सो म्हाका दिसता की कितें तरी स्वता खातीरूय करूंक जाय. सो हांवें कथक तशें घेतलेलें. हें म्हाका खंय ना, म्हाका परफॉर्म सुद्दां खंय करपाक गावना जाल्यार चलता, हांव म्हाज्या खातीर आवडटा न्ही, तो म्हाजो पर्सनल सामको चॉयस आशिल्लो एंड दॅट वॉज द बेस्ट डिसिजन दॅट आय हॅव टेकन. म्हाका आतां सुद्दां खूब हेल्प जाली टॅलंट रावंडाक एक्स्ट्रा ताचो. मार्क्स गावपाक. हय आणि वालोड तुका खरें म्हटल्यार तूं लग्नानंतर शिकले आणि तुजी आवड न्ही ती कितली हय. तुवें म्हटलें पळय लोक विचारताले हय. आतां अशें शिकता एक्चुअली तेंचें कांयच वचना लायफ तुजें, पयशे तुजे, टायम तुजो हरशी, पण तेंकां चड पडलेले हय, आसता. हय. घरातली सपोर्ट करता पण हय. तेंचें चड आसता. हय. सो आनी बरी गजाल की अशें आयकूंक आयलें की तूं मोटिवेट जाता की हेंकां केन्ना तरी आपूण बरें करून कितें तरी आन्सर करतलें हय, म्हणून. हय. तर सायली आतां तुवें सांगलें की कथकाचोय तुका खूब फायदो जालो. तर पयलें रिएक्शन कितें आशिल्लें तुजें जेन्ना तुका विनर म्हणून अनावन्स केलो पळय तेन्ना कितें रिएक्शन आशिल्लें किंवा पयलो थॉट कितें आशिल्लो? एक्चुली हांव सोडून बाकीच्यांक सगळ्यांक दिसतालें की हांव जिखतलें. म्हणजे ती 3-4 म्हयने जर्नी आशिल्ली न्ही, तितून आपले टास्क ऑनलायन घालप आसताले आनी सगळे म्हाका खूब मेसेजी बीन येवप की तूंच जिखता, तूंच जिखता. लोकांक कॉन्फिडंट हय, आशिल्लो. कॉन्फिडन्स आशिल्लो. पण म्हाका स्टील लास्ट मुमेंट पर्यंत म्हणजे जाताच न्ही तें कित्याक अशी? स्वताक. आय डोंट नो, मायट बी की हांव केन्ना जिखूंकूच ना एक्चुली. फर्स्ट आनी अशें तुजो केन्ना येवंक first ना. experience तो, हय, हय. आनी पेजंट हितून म्हाजो फर्स्ट एक्सपिरियन्स आसलो. बाकीची कोण आशिल्ली जी पार्टिसिपेट बीन खूब जाताली अशी बीन आशिल्ली? हय, ऑलरेडी आशिल्ली. हां, हां. कंटेस्टंट्स दे वर ऑलरेडी मॉडल्स बीन हां, हां. अशें. सो आशिल्ले. त्या खातीरूय म्हणजे लोकांक तशें दिसता पण आपल्याक त्या हितून खबर आसता न्ही आपली कंटेस्टंट्स कशी आसा आनी कितें तें. हय, एक रिजन म्हणजे तुवें म्हटलें तशें मायट बी फर्स्ट टायम म्हणून म्हाका तशें दिसतालें. हय. तशें. सो आतां तुवें इतले जर्नीन तुज्या इवन म्हण तूं टिचिंगाच्या जर्नीन आसूंक शकता किंवा ह्या मॉडलिंगाच्या जर्नीन इतलो व्हडलो पिरियड आशिल्लो तो. सो कितें फनी मोमेंट बीन याद येता तुका असो? भुरग्यांक शिकयतना आसूंक शकता किंवा असो मॉडलिंगाच्या हितून. स्टुडंट्सांचे जाल्यार तूं विचारूच नाका. म्हणजे तेंचे सदांच फनी मुमेंट्स चालूच आसता. ओके, जशें की हांव स्पेक्स घालता आनी लेन्स घालता. सो हांव जेन्ना लेन्स घालून कॉलेजीन वयता म्हाका वळखना. आनी म्हाज्या फुड्यानसूनच ती उलोवन वयता की हें सायली मिस आयज येवंक ना, आयज फ्री लेक्चर आसतलो आमकां अशें. सो ते एक खूब फावटी फनी जाता म्हाका वळखना जेन्ना, म्हणजे हांव स्पेक्स काडटा तेन्ना वळखना. सो तेन्ना एक खूब अशे जोक्स जाल्ले आसा. चिल रावता आसतली न्ही तुजे कडेन बी भुरग्यां? हय, हय. खूब अशी. म्हाजे आनी कडेन तूं cool टिचर आसता. म्हणून कितें स्ट्रिक्ट अशें? एक्चुली कशें आसता, लोकांक दिसता की हांव स्ट्रिक्ट आसचें ना म्हणून, पण म्हाज्या क्लासीक तूं येवन जर पळयलें न्ही, एवरीवन इज क्वायट एंड लिसनींग टू द लेक्चर. कोणूच उलय बीन ना. आनी स्पेशली म्हाज्या लेक्चराक येवन बसतली. एक्चुली एनवायरमेंटल स्टडीज असो सब्जेक्ट आसा भुरगीं स्कीप करूंक सोदता पळय. हय, पण हांव म्हाजो लेक्चर इतलो इंट्रस्टींग करता की तांकां आयकूंक कशें दिसता. कित्याक पळय भुरग्यांचें कशें आसता, जेंकां तांकां खबर आसा ऑलरेडी, तांकां तें सांगून कितें फायदो. आतां हांवें सांगलें डेफिनेशन ऑफ एनवायरमेंट. एनवायरमेंट इज एवरीथींग दॅट इज सरावंडींग अस. तांकांय खबर आसा हें. ओके, सो तांकां हांव बरी एग्जांपल्स दिवन सांगता. ओके, करंट एग्जांपल्स कितें घडटा ते, स्टोरी कशी करून सांगता. सो तांकां तें आवडटा, ते येवन बसता म्हाज्या लेक्चराक. हय, सो म्हाका डिफिकल्ट जायना अजिबात. इंट्रस्टींग शिकोवप खूब डिफिकल्ट. बेश्टे वचून बडबडप तरी सारकें. आनी भुरग्यांक इंट्रस्टींग जाय आयजकाल. नाल्यार आयजकाल चड इंट्रस्ट ना पळय. आनी कोणाकूच इंट्रस्ट ना आयजकाल चड कितें आयकपाक, जो पर्यंत तें इंट्रस्टींग आसना तो पर्यंत. तर आतां म्हाका सांग की फुडले तुजे प्लॅनिंग्स कितें आसा किंवा तुका आनीक कितें आवडटा? आनीक म्हणजे हय, सद्या हांव ही फिल्ड एक्सप्लोर करूंक सोदता टू माय फूल एक्सटेंट. सो एक्टिंगान ट्राय करपाक सोदता. एक्टिंगान इंट्रस्ट आशिल्लो तुका? इंट्रस्ट खूब आशिल्लो. नाटकांनी बीन पार्ट केला हांवें पयलीं. हय, ल्हानपणान. हय, म्हणजे आमच्याच वाड्यार भाटल्यान वाडला हांव, भाटल्यान पणजे. सो आमच्या वाड्यार एक डायरेक्टर आसलो, तो नाटकां बसयतालो. सो म्हाका तो मेन लीड म्हणून घेतालो ल्हान आसतना. सो तेन्नाय म्हाका अशें खूब गावतालें अशें की तूं बरी एक्टींग करता, यू शूड ट्राय. बट अशें केन्ना करूंक ना. अशें म्हणजे आनीक तेच्या भायर आनीक केन्ना करूंक ना. स्कुलान मातशें करतालें. बट आतां थोडे ऑफर्स येयला म्हाका जे हांव एक्सप्लोर करूंक सोदता. हय, सो पळोवया. आनी एक्टिंगे खातीर कितें क्लासीस बी घेता अशें बी तूं काय अशेंच म्हणजे? आतां सद्या म्हाका ऑफर येयला तितून म्हाका चान्सूच ना शिकपाक, कित्याक रोखडें वचपाक जाय. सो तेंच्यांनीच सांगलां की शिकयतले बीन म्हणून. बट म्हाका दिसता की हांवें शिकपाक जाय म्हणून.
पयलो एक्सपिरियन्स न्ही हय, तुजो हय. सो वर्कशॉप सो अजुनूय हांव शुअर ना करतलें कित्याक म्हाजें अशें आसता करतालें सारकें करप बेश्टेच आपल्याक ऑफर गावला म्हणून आपलें केलें सो हांव पयलीं पळयतलें म्हाजे कडेन जमता काय ना जाल्यारूच करतलें बट हय ट्राय करतलें तुका परबीं आनी ऑल द बेस्ट तुका Thank you. आनी आतां सद्या तूं टिचींग करना तशें जाल्यार आतां सद्या हांवें ब्रेक घेतला ब्रेक ह्या घेतला सेमिस्टराक. एका हय. लागून तयारी खातीर हय कित्याक मिसीस इंडियाचें आसा हां हां हय प्लस म्हाजी मम्माचें हेल्थ मातशें बरें ना सो हां. सगळें जावचें ना आसलें स्ट्रेसूय जाता आसतलो हय मातसो आनी म्हाजो सब्जेक्ट म्हणजे कंपल्सरी सब्जेक्ट आसता सो ते अरावंड 400-500 पेपर्स आसता म्हाका पर ISC ओ. सो 3 ISC प्लस सेमिस्टर एंड मागीर सगळें पेपर सेट manage करप करप. रिपीट पेपर सेट करप ते खूब हेक्टीक जाता आनी सगळें बरोबर हय, दिवच्या पेक्षा एकूच गजालीचेर फोकस करीत जाल्यार ती हय, गजाल बरी जातली हय. म्हणटा न्ही आनी आतां मिसीस इंडियाक म्हाका चड एफर्ट्स घालचे पडटले हां हां सो त्या खातीर ताजेय तुजी तयारी चालू आसतली हय हय तिवूय तयारी चालू आसा ताचीच एक्सरसायज बीन कितें हय, कितें चालू हय, आसतलें हय. सो कशें म्हणजे त्रास जाता आसतले न्ही हय खूब त्रास जाता तर म्हाका सांग की आतां खंयची भुरगीं जी मॉडलिंग क्षेत्रान येवपाक सोदता म्हण आतां खुबशे लोकांचे थॉट्स वेगळे आसता मॉडलिंग म्हणटकीर तर तूं म्हाका सांग की मॉडलिंग क्षेत्रान आयल्या उपरांत तुजो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो म्हणजे खूब लोकांचे विचार आसता पळय मॉडलिंग क्षेत्र म्हणजे बरें न्ही सो तुजो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो म्हाका खरें सांगता देवाचो आशिर्वादान सद्या तरी म्हाका वायट एक्सपिरियन्सीस अशें कांय येवंक ना सद्या बट हांवेनूय आयकलां की खूब म्हणजे यू नो अशें इवन म्हाजी को कंटेस्टंट्स बीन एक एक्सपिरियन्सीस सांगता ओके बट म्हाका दिसता की मातशें स्मार्टली हँडल करपाक जाय ओके त्या खातीर तूं म्हणजे तुका कळपाक जाय की तुका कोण बेश्टोच खंय आपयता म्हणजे फोटोग्राफी हे ते तो खरोच मनीस आसा ते सारकें फायंड आवट करपाक ते आपल्या हेजेर आसता कित्याक कोणूय फोटो शकता न्ही कशें हें करून सो ते मातशें डिफिकल्टी जाता सो इट इज नॉट लायक यू नो कंप्लिटली ह्या फिल्डान ना बरे लोक आसता जेंकां प्रोफेशनली टू मॉडल म्हणून जाय खंयच्या एड शूटाक आनी कितें तशें आसता सो बट हांवें पळयलां की लोकांक दिसता की ना फूल वायटूच आसतली ही इंडस्ट्री अशें दिसता लोकांचे विचार आसा हय अजुनूय तशें तशे आसा बट म्हाका तूं पर्सनली विचारल्यार आतां मायट बी हांव फ्रेशर म्हणून उलयतां मायट बी आफ्टर एक्सपिरियन्स म्हाजे थॉट चेंजूय जावं शकता बट सद्या तरी हांव फ्रेशर आसा म्हाका कितें खबर आसा तें तुका सांगूं शकता सो म्हाका तरी सद्या अशें बॅड एक्सपिरियन्स अशें येवंक ना आनी आयले सुद्दां जाल्यार आय वॉज व्हेरी केअरफूल हांव डिरेक्टली ना अशें ना अशें डिनाय केलां इन सर्टन थिंग्स हय आनी तुजे फ्रेंड सर्कलूय आसतली न्ही ह्या फिल्डान जी तुका सांगता आसतली सो मायट बी हांव एक्सपिरियन्सूय आसा लग्न जालां म्हाजें सो त्या खातीरूय म्हाका मायट बी कोण एप्रोच करता ते चिंतून करता आनी तूं आतां खूब मॅच्युअर्डूय आसा सो मायट बी यंग कोण गर्ल्स आसा जेंकां खबर ना तेंचे कडेन जाताय आसतलें सो टोटली हांव डिनाय करना की नेगेटीव एक्सपिरियन्सीस जायना प्रत्येक गोश्टीन ते एक्चुअली आयज काल पळोवपाक गेले जाल्यार तेवूय आसा बरें वायट सगळ्या गोश्टींनी सगळ्याक आसता आसता. अशें हय, पळोवपाक गेले हय. जाल्यार तर म्हाका एक सांग की तूं कितें मॅसेज दिवपाक सोदता आतां यंगस्टरांक हांव ही मॅसेज दिवंक सोदता की तुमी कितें तुमकां आवडटा तें सदांच करा ओके सो मायट बी वो म्हणजे हांवें जी एडवायस सांगला ती तुमकां दिसतली की सगळींच अशी उलयता सगळींच सांगता बट हय जितल्या ह्या गजालीर स्ट्रेस करता की फायनली आतां हांव पळय खूब शिकलें खूब येयलें फायनली हांव आतां सद्या आवडटा तें करता तेन्ना हांव शायन जावपाक लागलां सो तुमकां म्हणटा आनी स्पेशली यंगस्टर्सां पेक्षा स्पेशली हांव बायलांक मॅसेज दिवंक सोदता कित्याक हांवें बायलां पयलां खूब फाटीं रावंक सोदता खूब टॅलंट आसता खूब इच्छा आसता तांकां करपाची बट सदांच फाटीं उरता कितें नाल्यार कितें कारणां खातीर आनी स्पेशली लोकांचें आयकून फाटीं उरता ओके सो तांकां सांगूंक सोदता की लग्न जालें की तुमची लायफ एंड जायना आनी फक्त म्हणजे सदांच फॅमिलीक आपल्या वयर दवरप हेवूय खंय तरी तुमी स्वताचेरूय हें करता ओके तुमी स्वता जेन्ना खूश उरतली तेन्ना तुमी आपल्या भुरग्यांक आपल्या घोवाक आनीक खूश दवरूं शकतली हय सो तुमी आवडटा तें करा आनी खूश रावात तें आयज चड इम्पॉर्टंट आसा आनी शिक्षणाच्या वेळार म्हाका दिसता शिक्षणूय तितलेंच इम्पॉर्टंट आहा तें कंप्लीट करून तेच्या बरोबर आपलें आवड कितें आसा ती कंप्लीट करची हय कित्याक शिक्षण म्हणजे अशेंच नासता की फक्त तुका जॉब खूब फावटी आमी चिंतता पळय इवन म्हाजी थिंकींग तशी आसली आतां हांव अशें उलयता आसतलें आवट ऑफ एक्सपिरियन्स पण हांवूय जेन्ना शिकतालें तेन्ना अशें चिंततालें की जॉब हांवें खूब ट्राय केलें गव्हर्मेंट यू नो अशें न्ही की म्हाका गव्हर्मेंट जॉबूच जाय पण म्हाजें मरीन सायन्स बीन अशें आशिल्लें की म्हाका गव्हर्मेंट प्रायवेटान म्हाका स्कोप नाशिल्लो ओन्ली टिचींग आनी हें सो हांवें खूब ट्राय केलें बट
तेच्या खातीरूच तुमी रावनाका की एक दीस तुमचो जॉब जातलो. तुमी आपलें कितें कितें करत रावा, आपल्याक आवडटा त्यो गजाली करा, आपलें सेल्फ इम्प्रुवमेंट करा आनी केन्ना ना जाल्यार केन्ना बरें जातलेंच फायनली. पॉझिटिव्ह रावपाचें फायनली हय, आनी हय. आपल्या मदीं विश्वास दवरप हय, खूब गरजेचो हय, हय. आनी मनाक जाय तें करा, बऱ्या तरेन मेहनत घेया आनी करा अशें तुजें सारकें. म्हणपाचें. हय. आनी खूब गजाली तुजे कडल्यान खरें म्हटल्यार शिकपा सारक्यो आसा, इन्स्पायर करपा सारक्यो आसा किंवा आयज काल आपल्या बरोबर तुवें फॅमिलीचें चिंतलें तें खूब तुजे कडल्यान शिकपा सारकें आसा. सो सायली खूब खूब देव बरें करूं, तूं वेळ काडून आयिल्ल्या बद्दल दूरदर्शना कडल्यान खूब खूब देव बरें करूं. थँक्यू अंकिता. थँक्यू दूरदर्शन.